सगळ्यांची इच्छेप्रमाणे माझी इच्छा आहा की ते लिंक हॉस्पिटल जावचें आनी 100% ते जाता आहे लिंक हॉस्पिटल। आता विशय आहा तो हॉस्पिटलाचो। सगळ्यात पयलीं सगळ्यांक जाणा जावन घेवंक जाय की जेन्ना हांव आमदार जावचे पयलीं ते हॉस्पिटल तशाक तशें आसलेलें, कोणी तेची विचारपूस करूंक ना। आमदार जाल्या उपरांत फॉलोअप केल्या उपरांत जो कॉन्ट्रॅक्टर जो ब्लॅकलिस्ट जालो त्याच्या उपरांत न्यू फ्रेश टेंडर्स काडले सगळे आनी काम कंप्लीट घेवपाक हातीन घेतले। 75% काम पयलीं कंप्लीट आसलेले, 25% तशेंच उरले आनी ते अनमेंटेन आनी कोणी तेची हे सर्वीस करूंक ना म्हणून ते खूब मेंटेनन्साक इश्यू येयलो आनी आमकां फ्रेश टेंडर्स काडचे पडले आनी ते काम आमी आयज ते काम कंप्लीट केलां। तुमी पळयता आसतले पयलीं कितें आसलें आनी आतां हॉस्पिटल कितें आसा ते। परत एकदां आमची जॉयंट इन्स्पेक्शन आसलें तेन्ना तुमी मिडिया सगळी आसली, तुमी पळयल्यात कितें जालें ते। त्याच्या उपरांत हँडओवरींग जे काम आसलें ते फाटले 16 डिसेंबराक म्हणजे 15 डिसेंबराक परत जॉयंट इन्स्पेक्शन जालें फायनान्स डिपार्टमेंट तशेंच GSIDC आनी हेल्थ आनी ते प्रमाणे आमी नोट डावन केल्ले म्हणजे पॉयंट्स काडले म्हणजे कितें कितें इमिजिएटली प्रायोरिटीचे स्टार्ट करपाचें त्या प्रमाणे आतां तें कामूय सुरवात केल्लें आहा। काल माझी ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर मिटींग जाल्या हे विशयाचेर म्हणजे हे 2-3 विशय आसले आमच्या कॉन्स्टिट्युन्सीचो पूण ह्यो हॉस्पिटलाचो विशय आनी तेणी हांगा असेंब्ली जातकच इमिजिएटली आमी इनॉग्रेट हे करूया।